ओके. आज आम्ही सगळे मडगांव जमिल्ल्या सगळ्या गोंयकाराचो आवाज दाखोवपाक. काल अशी बातमी आयली की जे एजिटेशन जाल्ले कोलाक चांदोराम फाटी तांचेर FIR फायल जाल्या 2 जाणांचेर. हजारांनी लोक जमिल्ले थंय. पण FIR जालो आमचो कार्यकर्तो संदेश आसा, तशेंच गोंयचो एनवायरमेंट आसा अभिजीत, ताजेर FIR जाले. हे FIR कित्या खातीर? 1000 लोक जमिल्ले पण सरकारान तो दोगांकूच काडले. ते मागताले कितें सरकारा कडेन, जो कोल प्रोजेक्ट आसा तो आमकां गोंय नाका, गोंय वचोवपाक जाय, गोंयचो भुरग्यांचो फुडार वचोवपाक जाय आमकां. हे कोयलान कोणाचें हीत ना. हो प्रमोद सावंत सरकार फक्त हाय कमांडाचो सरकार. हाय कमांड कितें सांगता, हाय कमांडाचे 2 जाण फक्त अडानी आनी जिंदाल कितें सांगता तो हो सरकार आयकता. गोंयकारांक हो सरकार नाका. हांगा तुमी लोक जमल्या त्या पळयशी कोण येता की गोंयकारांक हो सरकार नाका. गोंयचो आवाज हो सरकार आयकूंक सोदना. आमी आम आदमी पक्ष सदांच म्हणटा तशें गोंय हें गोंयकारांक, गोवा इज फॉर गोवन्स. गोंयांक कितें जाय लोकांक त्या सरकारान हाडपा जाय. सरकाराक तरी आमी चेतावणी करता, लोकांचो आवाज तूं वळखून घे. तुका ही चेतावणी प्रमोद सावंतबाग, जो पर्यंत तुका कळना तशेंच तुज्या 40 MLA बाकीचे आसा तांकांय कळना, तो पर्यंत हो चळवळ चालूच उरतली. हो मुद्दो आमी फुडें घेत येतले लोकां कडेन. गोवा इज फॉर गोवन्स, गोंय हें गोंयकारां खातीर. आमकां गोंयांत कोळसो नाका हें तुका परत आमी आवाजून सांगता. गोंयांत कोळसो आमी हाडूंक दिवचे ना. देव बरें करूं.